Like, subscribe, and get notified. आता चार चार दिसाले 4 दिसाले हय. इतलेच भरलेले असता उदक. हे इतकेच चड पयर आमी काडून क्लीन केले सगळें पुसून घेवन घेतले सारके ओके. तेन्ना उदक बंद जालें आनी कालच्यान परत सुरू जालें. कितें इशू कितें आहा हांगा? कित्याक लागून ही घरा उदक एक्चुअली वयर आसा न्ही हे? उदकाच्यो वाटो बंद केल्ले आहा. उदकाची घरा वाट. बांदल्या लोकांनी आनी उदकाक वाट सोडूंक ना. ओके. ताका लागून हे उदक भरता. आमी इतली वर्सां आतां पुर्तुगेज तेंपाळें घर आहे 48 घर आमचे लायसन्स हे म्युन्सिपाल्टीचे लायसन्स घेतलेले. हां. त्या लायसन्साचेर घर बांदलें जालें आनी आमी मामलेदाराक पळोवन दाखयला ते लायसन्स. ओके. म्हणजे ताका हे मामलेदार दिवपाक सोदिना नासलो पयलो. मागीर ते लायसन्स दाखयलें आनी मामलेदारान हें केलें पास केला. ओके. हे आतां उदक भरता कितली वर्सां जाली आसतली? हे 19च्यान आतां सारकी कंटिन्यू भरता. 19च्या. वर्सांच भरता हे. नवी कोणी घरा काढल्या आतां कितें नवी जालें? खूब घरां फाटल्यान फुडल्यान सगळ्या घरां जाता. तेंच्यांनी ब्लॉक केला ड्रेनेज बी. जेणे वाटच ना उदकाक धरून. घर बांदल्या पूण वाटच धरूंक ना उदकाक. ओके. सो उदकाक वाट आसूंक जाय न्हू. हांगाचें उदक हांगाच उरता. हें सगळें उदीक आमगेर येता भितर. ओके. हांव कितलो काडटलो पंप लावन आतां उदक काडटलो तरी वचना उदक. पंप तुवें केन्ना घातला? डेली पंपाचेर काडपाक हय पडटा. 2 दीस चालू आसा कंटिन्यू आहा. आनी फाटल्या शेनवार आयतारी आसलो चालू. आं. तेन्ना क्लीन जालें सगळें. ओके. आतां हे इतून जायना ते प्रोसेस. ओके. फ्लो कमी जाता आसतना. Story by Sagun Gaude for Herald TV. Watch on Herald TV.